तुमकां खबर आसतली 14 वर्सां जाली आयज माननीय आमदार नासतना आमकां पयलीं पासून स्टार्ट केल्ले फी दिवपाक कांयच पर्यंत चालू दवरलेले आसा। तेन्ना हांगासर खूब जाणांनी इशू केलो की तुमकां पयलेच दितले नाल्यार 1 वर्स दितले नाल्यार इलेक्शना पुरती दितले म्हणून, पूण आयज तुमकां खबर आसा 14 वर्सां कंटिन्युअस फी जावं सारें जावं कितें आमकां कितें हेल्प जाय जाल्यार ट्रॅक्टर आसूं नाल्यार आनी कितें सगळें आमकां आयज माननीय आमदार आमच्या दारान हाडून दिता। ताका चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा हांव। म्हाका दिसना ही पोटतिडक सगळ्यां कडेन दिश्टी पडटा। ही पोटतिडक शेवटी आसता की आपले गांवच्या लोकांची शेतां सारकी जावचें, उदक येवचें न्ही। कित्याक आमी जेन्ना हांगा परवरी करता आमी फक्त परवरीचे शेतकरी म्हणून पळयना, सालिगांवचे जावं नाल्यार गिरवडचे जावं नाल्यार आल्दोनचे जावं सगळे शेतकऱ्यांचे तांचे विशय ह्या माध्यमांतल्यान सोडून काडटा। कित्याक शेवटी आमी गोंयकार आनी कश्टकरी समाज जे दीसभर कश्ट काडटा ते एक पॉलिटिकल बाउंड्री म्हणून तातूंत बंद जावंक शकना। कामां सगळ्यांची जावंक जाय हो हेतू घेवन आमी सदांच काम करीत आसतात। बाब रोहन आपल्या हांगासरल्या शेतकऱ्यांक सदोदीत बियाणी वाटप, सारें वाटप हो कार्यक्रम सातत्यान खूब पयलीं पासून करीत आयिल्लो आसा। म्हणजे शेतकऱ्यांक सपोर्ट जो आसा, आधार जो आसा, हो आधार तो पयलीं पासून दिता। हांव ताजें अभिनंदन करता। ताजी पुराय टीम हाज्या खातीर सातत्यान काम करता। हांवें कित्याक सांगता, जो काम करता ताका मदत करप हें गरजेचें आसा।